सांग आनी कितें तू कसा तू टॅक्सीच्या हितून आनी तू दुसरे कितें बारीक बारीक आसतले तुजे बारीक बारीक बिझनेस करतात तेच सांगता न्हू आमी आमी टॅक्सी धंदो करप पोट भरपाक बाकी धंदो एक गोंयकारा धंद्याक लागून आमी झगडटा all these things where there is a loose end we have to put it in place ना जाल्यार गोवाचे बिझनेस आनी खंय वयता so we don't want that thing to happen तुमचो धंदो तुमच्या हातीनूच उरपाक जाय म्हणून आमी फाल्यांचे मिटींग घेवया सीएमा कडेन बसया तुमकां कितें जाय कशें करूंक जाय तुमचो धंदो तुमच्या हातीनूच कसो उरचो हे सगळें डिस्कस करूया एक मिटिंगेन सोंपचें ना तेणें सांगला पळय एक विकान एक 4 मिटिंगे तरी लावया प्लीज एक रिक्वेस्ट करता ट्रान्सफरन्सी बद्दल हय ट्रान्सफरन्सी करपाकूच ना नक्की हेच्या पयलीं आमकां घडलें आमी गेले आमच्या सेक्रेटरीन आफोन आयल्या तुमच्या म्हणून जालें सोंपले विशय तुमी गोवा माल स्क्रॅप हे ते स्क्रॅप आमी देडा सुमार घरा आयल्या कोण घेवन गेल्ले पळय ते आमदारूच ना तुका खबर आहा कोण आमकां घेवन गेल्ले पळय ते थंय ना सारकें रावला तेन्ना हांगा उलोवच्यो सर ट्रान्सफरन्सी धरात आमचो धंदो सेव करपाक आमकां सपोर्ट करा नाल्यार फाल्यांच्यान आमी बिकेक बसतले हांगा ते खंय रस्त्यार बसले म्हणून लायनीन बसता हॉटेल आमकां थंयसर आयज सांगला मरे एक बायलान तर भुरगीं तुजेच कडेन काढून दिल्लीकारांक दिता प्रायव्हेट प्लेयरांक सोड करे न्हू सर सोड करे nobody will give them anybody outside हो धंदो आमच्या टॅक्सीर हातीन उरतो तो उरपाकूच जाय बट नॉट ओनली तेजेर एज पर दीस गायडलायन्स तुमकां कितें कितें वस्तू नाका ते तुमी उलोवया मरे फाल्यां मिटिंगूच आपयल्या ती आमकां गायडलायन्सूच नाका ती गायडलायन्स कित्याक ते बेस गायडलायन वी डोंट वांट एनी कॅब एग्रीगेटर कॅब एग्रीगेटर गायडलायन्स कितें जाता न्हू हे आमी उलयले काय सगळे वचोन थिंगा मिटींग लागता मागीर 4 दिसांनी सगळी शें येता तशें जावंक जायना त्या खातीर हे परतून बरो जाता 5 वर्सां जालीं मरे हो विशय चालू सर वी आर ऑब्जेक्टिंग दिस वी डोंट वांट एनी सजेशन ऑन दिस वी आर ऑब्जेक्टिंग दिस वी डोंट वांट कॅब एग्रीगेटर गायडलायन्स इन गोवा यू टेल टुमॉरो सर पळय कशें हाडा तूं आयज तुमी 20 जाण येता पळय ते तुमचे कितें आहा पळय ते माडाक आमी जाणा न्हू प्रॉब्लम कितें आहा पळय ते सी इन माय हॉटेल वेन आउटसायड व्हेकल कम्स टू पिकअप सगळ्यांक पिंच लागता कोणाक जे टॅक्सी ओनराक ते आमी लायले दवरल्या न्हू तांकां आमकांय पिंच येता तो म्हाकाय फोन येता सर भायलो येयलो मातशें केस्तां जालें कस्टमर बेजार जाता कस्टमर कॅनॉट गो वीथ बॅड मेमरीज सो दॅट इज वाय दीस प्रॉब्लम हॅज टू सॉल्व वन्स एंड फॉर ऑल हांव केन्नासून उलयता कोण उलयला ही गजाल हांव जाणा न्हू हें प्रॉब्लम सो भायलो टॅक्सी आमच्या हॉटेलान येवन व्हरोंक जायना कित्याक थिंगासर आमचो क्यू सिस्टम आहा सो थिंगा आतां प्रॉब्लम भायले कित्याक हाडटा ते बिकॉज ऑफ द रेट द प्रॉब्लम इज द रेट गव्हर्नमेंट ही तू तोंडान सांगता न्हू रे ना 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 आमच्या हॉटेलान पळय सिस्टम आसा सिस्टम तू गेले टाकले कशा मुली कितें उलयता तू आय एम नॉट एग्रींग टू दिस कशें जावचें ना नो यू हॅव टू कम ऑन द टेबल सर तू दाखवला काय सर तू कळ्ळें जातलें सर टॅक्सी कार तू दाखवला काय सर तू दाखवला काय प्लीज आम्ही तुझ्या तुम्ही हॉटेलान कितले फावटी केस्तांव जाले तेच सांगता तुका सर आमी ते सोंपोवपाक नाका केस्तांव आमी तेच उलयता सर जो मेरेन गव्हर्नमेंट रावंड एक मिनिट सर जो मेरेन गव्हर्नमेंट रावंड दुसरी केस सर has to remain in your hand. सर आम्ही तुझे सर पळय आयक माझे गोवा टॅक्सी ओनली रजिस्टर्ड इन द स्टेट ऑफ गोवा तुमचे कडेन तो बॅच आसपाक जाय सगळे आसपाकूच जाय सर आम्ही तुमच्याकडे भीक मागपा गेला आमचो धंदो वाटला आम्ही भीक मागपा गेल्या आम्ही झगडो येऊंक ना आम्ही तुमचे कळ्ळें तुका आम्ही भीक मागपा गेला आमचो बॅच आमचो धंदो सांबाळा जेन्ना पळय जेन्नाच्या खातीर हांव झगडलो परत घालचो म्हणून जेन्ना पळय गोवा माल सर जेन्ना तेंच्यांनी हाडपाक ट्राय हाडली तेन्ना सर तेंच्यांनी गोवा मालसाक लागून बॅच सर जो अस्तित्व टॅक्सीवाल्यांचे अस्तित्व तेच सर काढून उडयले आणि काल बाबूश सर आमकां हे दिता मिडियाक हे दिता की
पणजेन सगळे लोक 90% भायले गाडी चलयता म्हणून कोणी चान्स दिला? आमी न्हू, गव्हर्मेंटान चान्स दिला. हो ऍप बेस पळय आसा, हो बॅच पळय आसा, जी अस्तित्व आसा, जी सगळी इन्क्वायरी केल्या उपरांत मेळटा. बॅच आहा की ना? तेंचें काम जालें. लोक सेम एक मिनिट. सेम प्रॉब्लेम जातलो सर. तेंचे काम जाले काय ना, गव्हर्मेंटाचे काम जाले काय ना, तेंच्यांनी परत बॅच घातलो. हेच सर जातले. एपाचे काम जाले काय ना, एग्रीकल्चर भितर येयले काय ना, मागीर तुमी म्हणा, मागीर तेंचे काम काबार. सर डायरेक्ट जातले सर. आनी उलोवपाचें ना सर. सगळ्याच गोष्टी पॉसिबल ना. तुम्ही पळय जर आमच्या टेक्नॉलॉजी म्हणून फाल्यां कितें सांगता आमदार इलेक्ट करून काडू नाका. राजकारण आहा तें पाहिजे चलोवया म्हणून. ब्युरोक्रेट्स आहा जावं सरकार आहा ते आमी फाल्यां बटनाचेर चलोवया. फाल्यां आमदार इलेक्ट करून हाडचे न्हू, आमी एपार चलोवया. 40 आमदार एपा अंडर काडया आनी तेजेर चलोवया. पण कशें आहा, टेक्नॉलॉजीच्या नांवार तुमी आमचे धंदे मारूंक वचो नाकात. फाल्यां जाल्यार गोंयची फीश मार्केटां उरल्या न्हू, ती बंद जातली. फाल्यां तुमी एपाचेर नुस्तें हाडूंक सोदतले. टेक्नॉलॉजी आहा आमी सांगता की टेक्नॉलॉजी फिजिबल आहा ती आमी ऑलरेडी घेतलेली आहा. आमचे भुरगे खुबशे व्हॉट्सअपाचेर, फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर रावन बिझनस करता. आपण वेबसायटीचेर करता. जी फिजिबल आहा ती टेक्नॉलॉजीचेर फिजिबल आहा सोजमो येता. जी फिजिबल ना ती टेक्नॉलॉजी आमी एडॉप्ट करूंक शकना. जर एपाचेर सरकार चलोवंक जाय न्हू, फुडल्या 27 तेंच्यांनी कितें करपाचें, एप बेस गव्हर्मेंट काडपाचो आनी आमदारांनी सगळ्यांनी घरा बसपाचें आनी वोटींग बी करपाचें ना. एप बेस गव्हर्मेंट 40 आमदार एपार करपाचें. कळ्ळें तुका? आमच्या एका फाल्यां दिल्ली बेगा बेगा मेळपाक बंद जातलें. कळटा तुमकां न्हू? फाल्यां कशें राजकारण आमच्या पोटार जावंक ना आनी कोणी आमचें राजकारण आमच्या पोटार करपाचें न्हू. जर राजकारण आमच्या पोटार करता जाल्यार आमी तांकां राजकारण हें कितें तें दाखोवपाक समर्थ. आनी पळय आमी जें कितें सांगलां न्हू, दिस नॉट अ ड्रामा. कळ्ळें तुका? आमचें हे पर्सनल अटॅचमेंट आहा तांच्या वांगडा. जर हो इशू रिजॉल्व जायना नाल्यार आमी खरेंच आमदाराच्या दारार भीक मागपाक बसतले. आनी ते मिडियाक सांगता कितें, मिडियान आमकां इतको वर्स सपोर्ट केला. आमचो आवाज सरकारा मार्फत, गोंया मार्फत मिडियान पावयला. सो जेन्ना आमी भीक मागपाक येतले न्हू, जो इशू रिजॉल्व जायना जाल्यार तुमकां सांगून आमी हांगा येतले. तुमच्या सपोर्टार आमचो फुडलो मुवमेंट कित्याक चलता. गोवा मायल्साक एक रेट दिल्या आनी आमकां डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान एक रेट दिली. हितून ट्रान्सपन्सरी खंय येतली? गोवा मायल्साकूय आमच्याच हेचेर हाडूंक जाय नाल्यार आमकां तरी तेंच्या हेचेर व्हरूंक जाय न्हू. आनी आमकां नाल्यार धंदोच ना न्हू काय. ट्रान्सपरन्सरी म्हणटा कसली ट्रान्सपरन्सरी म्हाका सांगपया. कितें जाणा पळय, आमचेर आतां एलिगेशनां कितें सांगूंक लागल्या, कितें आमी ओव्हरचार्ज करता, आमी तोंडान रेटी सांगता. पळय ह्यो रेटी ज्यो आमी सांगता न्हू तोंडान, त्यो आमी ऑफिशियल गॅजेटाच्यो गव्हर्मेंटान आमकां दिल्या पळय त्यो रेटी सांगता. आमी आमच्या तोंडान बेश्टेच कितें येयलें सगळें आमचे तेका 2000 सांगुया, तेका 3000 सांगुया, तोहें सांगिना. जी रेट पॉयंट टू पॉयंट आमकां पळय गव्हर्मेंटान दिल्या न्हू, ही रेट आमी कस्टमरांक सांगतात. आनी हितून आतां कितें जालां पळय, तें म्हणटा कितें तोंडान सांगता. बिलां जाय जाल्यार आमी बील कोंकणी गाडयेन दवरपाक रेडी आहा. आनी जर डिस्प्ले करूंक जाय न्हू, गव्हर्मेंटान एक ऍप काडचें जेचेर पॉयंट टू पॉयंट रेटी आसतल्यो. म्हणजे वेबसायट काडची एक जेचेर पॉयंट टू पॉयंट रेटी आसतल्यो. त्यो जाय जाल्यार आमी तांकां जर मिटर नाका म्हणून आमी मिटर काडून सायडीक दवरता. जाय जाल्यार त्यो डिस्प्ले करता आमी. एक डिस्प्ले जाय जाल्यार आमचे एवरी ड्रायव्हर आमचो रेडी आहा गाडयेन आमचे डिस्प्ले एक लावपाक. सो पॉयंट दाबलो हे दाबले काय तुका पॉयंट टू पॉयंट थंयसर रेट येतली. ही आमचे तुका एअरपोर्ट वचोंक जाय दाबोलीम अमकी रेट. जर आगोंडा वचोंक जाय, खंय वास्को वचोंक जाय, मोपा वचोंक जाय, ते बसून आमी करपाक रेडी आहा. हेका ट्रान्सफरन्स बेश्टेच एग्रिगेटराक जॉयन जावपाचें, तेच्या अंडर आमी सेल्फ एम्प्लॉयड आहा तेंच्या अंडर वचपाचें, हें रॉंग. पूण हे तुमी पयलींच तुमच्या भितर डिस्कस कित्याक करून पयलीं डिस्कस कित्याक करूं ना की आमची रेट जर 1000 जाल्यार सगळ्यांनी 1000 दवरपाचें, 1200 जाल्यार 1200, 1300 ही वयर सगळा रेट कित्याक तुमची? वयर सगळा रेट कोणाचीच ना. वयर सगळा रेट जाता फकत ती हे गोवा मायल्स येता पळय ते. आनी ती कित्याक जाता वयर सगळा रेट? ते एअरपोर्टारसून भाडें घेवन हांगा येता, हांगासर आमच्या गांवांनी न्हिदता सायडीनी आनी 200-300 रुपया कमी करता. आनी ते तेंची 1200 रुपया रेट आहा पळय ती आमची थंयसर 1300 रुपया रेट आहा, चडशी 1400 रुपया. सो आमी 200 रुपया एक्स्ट्रा कित्याक घेता? आमी वयता थंयसर ड्रॉप करता आनी बॅग येता. आमी थंय न्हिदना तेंच्या भाशेन. ते हांगा आमच्या गांवांनी वयता, थंय कोनशांनी न्हिदतात, रावतात. तेका लागून ते आनी वयल्यान ते डबल व्हरतात. एक भाडें घेवन येता आनी दुसरें भाडें घेवन वयता. आमी तोय करिना. आमी दुसऱ्याच्या पोटार घोट मारिता दुसरो वचोन. आमी तेंचो धंदो तेंकाच करून दिता, आमचो धंदो आमी करता. हे तोय करिनात. हे आपूण भाडें घेवन येतात आनी आमच्या पोटार खोट मारतात आनी दुसरे भाडें घेवन परत वयतात. हेका लागून आमच्या भितर झगडी जाता आनी हेका लागून हो इशू वाडोंक लागला. सो गव्हर्मेंटाचेर आमचे आनी एक इशू आहा कितें, हे पळय स्टेशन करतात पळय न्हू गांवांनी, तेंकाय मातशें आमी एप्लिकेशनां दिल्लेलीं आहा, कंप्लेनां दिल्लेलीं आहा. स्टेशन करतात पळय येवन गांवांनी आमी न्हिदतात,
सगळे बुरशापणां करता सायडीन गाडयो ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम करतात तेंचेरूय मातशी एक्शन जावंक जाय सो बेश्टेच आमचेर गरजे भायर बेश्ट नाका जालेली एलिगेशन आमी ओव्हरचार्ज करीत ना आनी कितें आमी म्हणटा ओव्हरचार्ज तर कोण करता न्हू तेंचेर तुमी एक्शन घेयात आमकां कांयच पडना पूण ओव्हरचार्ज करून तेंचेर एक्शन घेवपाची आयज तुमी सगळे हांगासर जमल्या एक्झॅक्ट आतां कितें मिटींग जाली तुमी कितें मांडले आमदारां मेरेन आमदारान तुमकां कितें सांगलें 2018च्यान जेन्ना स्पीड गव्हर्नर इश्यू येयलो आनी तेच्या मागीर गोवा मार्साचो इश्यू येयलो तेन्ना पर्यंत गेली 7 वर्सां जालीं आमी आमदाराच्या दारार येता आमी आमदाराचें आश्वासन आयकता घरा वयता सोल्युशन हे आज पर्यंत जालें ना सो आयज ताका फायनली विचारूंक येयल्लें बाबा सोल्युशन जातलें काय ना ती सो तुमी आयकला मिडिया मार्फत सांगला आमदारान की सोल्युशन करतलो म्हणून ती गायडलायन्स आनी गॅझेट आहा पळय ती स्क्रॅप करतलो आनी आमचो धंदो गोंयकारांच्या खातीर दवरतलो म्हणून सांगला पूण तशें आहा ट्रान्सपरन्सी जाय आमकां गटा ट्रान्सपरन्सी दवरया बट एप इज नॉट अ ट्रान्सपरन्सी आनी एग्रिगेटर इज नॉट अ सोल्युशन तें सांगपाक आमी आमदारा कडेन येयल्लो आतां आमदार करतलो काय ना तें आमदाराक खबर आहा सो आमदाराक जर आपलें अस्तित्व धरूंक जाय जाल्यार आमदार करतलो आमदाराक जर आपलें अस्तित्व धरपा जाय जाल्यार आमकां सोबयतलो आनी आमी सोंपतलो तोय सोंपतलो इतकें सांगपाक येयल्लें 7 वर्सां जालीं येता पळय आमदार असो वाटार 7 वर्सां आमी येता बाया कडेन येवन आश्वासनांच घेवन वयता सोल्युशन आज पासून जाल्लें ना सोल्युशन येतलें म्हणून आमकां दिसता आमी मागया सोल्युशन येतलें म्हणून तुमी ऑब्जेक्शन घालता काय दिताले आमदाराक तेजेर कितें सांगता आमदारान सांगला न्हू तुमी कवरूय केला आमदारान दिलायला लोगो शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कलांगूट आमदारान सांगला की आपल्या लेटर हेडाचेर गोवा ट्रान्सपोर्ट कॅब एग्रिगेटर गायडलायन्साक स्क्रॅप करपाची म्हणून ऑब्जेक्शन घालता म्हणून सांगला स्क्रॅप करपाची म्हणून कित्याक म्हणा ती गायडलायन्स येयल्या न्हू आमकां कॅब एग्रिगेटर गायडलायन्स नाका आमकां कोण आमच्या धंद्यान एजंट नाका कमिशन प्लॅटफॉर्म नाका हे जे पळय येयल्या न्हू गायडलायन्स हे गायडलायन्सी प्रमाणे आमी सगळे सोंपतले फाल्यां रॅपिडो जी रॅपिडो म्हणटा पळय ते येतले स्विगी झोमॅटो पळय कोण घेवन भोंवता न्हू ते फाल्यां डावनलोड करतले आनी रॅपिडोचेर भाडी मारतले आनी रॅपिडोचेर पायलट सोंपतले आमचे रिक्षेकार सोंपतले रेंट बायकवाले स्पेशली अजून आमच्या स्टेक होल्डरांचे दोळे उगडाना रेंट बायकवाले टाक्कून सोंपतले तांकां कळचेंच ना गाडयेक ग्रीस काडून दवरल्या ती गाडी भाड्याक वचना कळचें ना तांकां तेंच्यांनी आज दोळे उगडूंक जाय आनी गायडलायन्स ऑब्जर्व करूंक जाय आनी हो सिरियस मॅटर म्हणून आमी आमदारा कडेन येयल्ले आतां आमी आश्वासनां घेवन वचपाची संवय जाल्ली आहा आतां हें आश्वासन जातलें काय आमचो आमदार हे सारकेंच आमचे धंदो आमच्या हातीन दवरतलो तें आमदाराक खबर ओके काल तुम्ही ऑब्जेक्शन घातले पळय कितले घातले टोटल ऑब्जेक्शन कालच्या दिसा म्हाजे हिसपान अरावंड 2,500 सुमार ऑब्जेक्शन येयल्ली आसली बट हेच्या फुडें आमी दीस उरल्या 18 तारीख पासून ऑब्जेक्शन घालूंक मेळटा सो आख्खे गोंयचे ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डरूय घालतले आनी आमकां गोंयकारांचो आयज सपोर्ट जाय कळ्ळें तुका आमी गोंयकारां आहा म्हणून दाखोवपाक गोंयकारांचेर ऑब्जेक्शन घालूंक जाय आमकां कॅब एग्रिगेटर गायडलायन्स नाका कॅब एग्रिगेटर गायडलायन्स आमचे धंदे सोंपयतले आमकां आमच्या गांवांत आमच्या राज्यान आमकां स्लेव्स करतले जो IPS ऑफिसर IAS ऑफिसर येयला अभिषेक परिमल तो नाकाल्ली कसली तरी गायडलायन्स घेवन येतात हेजेर जेन्ना अरुणाचल प्रदेशाक हेजी ड्युटी आसतना हेजेर FIR पडला एका ताचो धांवडून घातला सो ती पाळी गोंयान आयज तेजेर येवपाची उरल्या अभिषेक परिमलाची आनी हे फाल्यां ब्युरोक्रेट्स कोणूय येतले आनी आमचे धंदे सोंपोवंक येतले म्हणून आयज सांगपाक आमी आमदारा कडेन येयल्ले आतां आमदारान आमकां काणयो सांगल्यो कितें सांगलें तें तुमी पळयल्यात बट आमदार कितें करतलो आमी तें आमदाराक दाखोवन दिवपाचें जर आमदाराक गोंयकार जाय गोंयकाराचे धंदे जाय ना तेणी आमच्या सायडीक रावपाचो जर एज युज्युअल ताका जर आश्वासनां दिवन आपलें राजकारण करूंक जाय जाल्यार तेणी राजकारण करपाचें आमी समर्थ आहा ताका दाखोवपाक राजकारण जातलें काय ना तें बॅकग्रावंडान आहा आमदार फाटल्यान आहा अशें न्हू की आमी तेच्या तोंडार सांगिना गोश्ट तोंडार सांगपाक येयल्ली आनी आयज तोंडारूच सांगता See, we have asked CM yesterday to have a meeting with the taxi stakeholder. Stakeholder means owner of the taxi. It will be series of meetings if CM agrees. And I have told them, those were the days when we were telling the rates in the mouth. कोणानूच सांगताले डिजिटल नासलें आतां एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट डिजिटल इंडिया सो एवरीबडी शूड हॅव अ रेट सपोजिंग यू कम फ्रॉम अ कंपनी any company who is working in the news and you are flying a taxi has to give you a bill, then only your company will pay you the refund. So there has to be transparency. रेट तोंडान सांगूंक जावचें ना आमी तेच इंडस्ट्रीचे लोक ट्युरिजम इंडस्ट्रीन आमी रिलेटेड आहा आमी जाणा ट्युरिस्ट कितें उलोवन वयता पयलें दिस इज नॉट ओन्ली वन सॅक्टर लॉट ऑफ अदर सॅक्टर्स आर देर वीच हॅज टू बी पूट इन प्लेस ट्युरिजम जर तर गोंयांत जगपाचें आहा फुडें आनी बरें ट्युरिजम येवपाक जाय गोंयांत जाल्यार आमकां हे सगळे सॅक्टरांनी जे कितें लूज एंड्स आहा ते आमकां टायट करचे पडटा
लूज एंड म्हणजे हांव उलयता पळय ते एक ट्रान्सपरन्सी ऑफ रेट, दुसरें जे इलिगल एक्टिविटीज चलता बिचाचे वाटेन, वेदर इट इज इलिगल टाउट्स ऑर सो कॉल्ड गायड्स जे कस्टमराक मिसगायड करता आनी खंय व्हरता आनी कितें हें दितलो म्हणटा तें दितलो पयशे घालतले, हे सगळे वस्तू सिरियसली बंद जावपाची गरज आसा, नाजाल्यार वी वील सी व्हेरी बॅड डेज इन द फ्युचर फॉर ट्युरिजम इन द स्टेट ऑफ गोवा. जर हे सगळे जाग्यार घालतलो जाल्यार वन सेक्टर इज टॅक्सी ओनर, जेंचे हे प्रॉब्लम आहा, जे तेंचे क्लॅश जाता बिटवीन कॅब एग्रिगेटर अँड टॅक्सी ओनर. जेन्ना हॉटेलांत ते दुसऱ्या गाडयो येता तांकां व्हरपाक क्लॅश जाता, हे बंद जावपाची गरज आहा. क्यू सिस्टम फॉलो जावपाची गरज आहा आनी तांकां हाव वी कॅन हेल्प देम ऑल्सो टू गो डिजिटल दॅट द रेट हॅज टू बी ट्रान्सपरंट. रेट कॅनॉट बी डिक्लायन, म्हणजे एक रेट सांगले आनी मागीर वाणपण गेले आनी कमी येयले, 1500 सांगले आनी 1100 गेलो, 1500 सांगले आनी 900 गेलो, हे रॉंग. कस्टमर समजता आपल्या कडेन चिटींग केली, एक कस्टमराक 1500 येलो, दुसरो कस्टमराक 1200 येलो, तशें जावंक जायना. आतां ऑल ओवर इंडिया एवरीबडी नोज दॅट द रेट्स आर ऑल डिजिटलायज्ड, थिंग्स हॅव टू बी ट्रान्सपरंट and I have also explained to them. I have not told them that I am fully with you for this matter. For transparency matters, I said I am firm with the government that it has to be transparent. आणि तुम्ही एग्री जावपाची गरज आहा तेजेर. तर थोड्यांक ना, थोडे म्हणटा आमकां वी डोंट नो हाव टू रन अ मोबायल, बट दे आर वॉकिंग विथ मोबायल घेवन भोंवता ते म्हणटा आमकां चलोवंक पावना, तशें जावचें ना. कस्टमर जेन्ना बील मागता मोबायलांतसूनच बील दिवचें पडटलें. सो बील कस्टमराक वचपाची गरज आहा, कस्टमरान आर्ग्यू करप ना, कस्टमरान वाणपण करप ना. कस्टमर बसलो, कस्टमराक बील कळलें आपूण अमके स्वतेर देंवलो जाल्यार इतले पयशे, कोण म्हणटा की ना ना आपल्याक खबर ना बील कशें येता ते, आपले इतले पयशे ना, तशें जावचें ना. त्या खातीरूच हे सगळे वस्तू चालू आहा. गायडलायन्स आतां सरकारान हाडल्या ते त्या खातीरूच हाडले. देर शूड बी अ डिस्कशन. हांव म्हणना की हे हितून समथींग इम्प्लिमेंट करप की तेंचे डिस्कशन, तांकां कितें जाय, आमच्या लोकलांक कितें जाय, हे दोनूय मेळोन सरकारान मागीर तेजेर सोल्युशन हाडपाची गरज आसा. सर न्यू आतां गायडलायन काडल्या पळय पॉलिसी, तेतून तेंचे काही रेट्स मेन्शन केल्ले आसा. सर तेंच्यांनी काही रेट्स मेन्शन केले. एक्झाम्पल जर तेंची रेट जर 39 or 14 or 45 रुपीज कितें आसा, जेन्ना ती भाडें मारतात तेन्ना कस्टमराक खंय तरी डिस्कावंटान दितात 20%. ओके, पूण हेचो फायदो ट्युरिस्टांक आनी कसो जालो? कित्याक आतां जर गोवा एप्स येयलो, युबर येयलो, न्यू एप्स येयले, तेंची रेट आतां वाडपाची आसा. ओके, सो हो फायदो ट्युरिस्टांक आनी टॅक्सीकारांक कसो तरेन जातलो? आमच्या लोकलाच्या हातीन हो धंदो कसो उरतलो हेजेर भासाभास जावपाची गरज आसा. तुमी तेंच्या टॅक्सी मालक ओनर म्हणजे कितें, म्हाजीच टॅक्सी म्हणटा आमी टॅक्सी आनी कोणाक दिवप ना ती, आमीच चलोवप.